गायनाचो अंक A13 पेज 6. एकलोच आमचो सोमी, एकूच आमचो बाबा, एकूच आमचो बावतेस, एकलोच आमचो देव बाब, पवित्र आत्म्या वरवीं शांतीच्या बांदपाशा सगळीं एकूच जावच्या, आमकां आपोवन हाडल्या, देखून आमी गायता. एकलोच आमचो सोमी, एकूच आमचो बाबा, एकूच आमचो बावतेस, एकलोच आमचो देव बाब. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, आमी बागियोंत लॉरेन्स हाचे पुर्वीक लागशिल्ली तयारी आमी सुरू करता. आयज नोवेनाचो 8वो दीस आनी किरीतपणी आयच्या दिसाक जो विशय आमचे मुखार दवरला तो म्हणल्यार, तुमकां बाबार्थ आसत जाल्यार तुमच्यान करूंक जायना तसलें कांयच आसचें ना. एकूच उतरांनी आमच्यान म्हणूंक जाता, जरी तर आमकां बाबार्थ आसा जाल्यार सगळें सोंपें जाता. जरी तर आमकां बाबार्थ आसा जाल्यार सगळें आमकां मेवता. बाबार्थान जेन्ना आमी मागता तेन्ना देव आमच्या बाबार्थाचेर नदर मारून आमच्या बाबार्थाक जाप दिता. आयज पवित्र सभा बागियोंत दुमींग हो एक यादनीक आनी जेजूचो वावर ताणें आपल्या प्रवचनांतल्यान परगटलो. तांकां आमी डॉमिनिकन्स म्हूण वळखता आनी तांचो मुख्य वावर म्हणल्यार हें प्रवचन करप, देवाक हो देवाचें राज प्रवचनांतल्यान सगळ्याक परगटप. आनी ह्या वरवीं जे निर्शेल्ले बाबार्थ आसात वा बाबार्थी आसात तांचो बाबार्थ अदीक आनी अदीक उर्बेवून करप हो तांचो वावर. आयज आमी आमच्या जण एकल्याचेर नदर मारुया. आमकां बाबार्थ आमच्या आवय बापाय वा आमच्या वडिलांनी आमकां दिल्लो आसा. बाबार्थान आमी वाडटा, पूण घडी जायते पावटी कोश त्रास धुमाळे येता तेन्ना बाबार्थाक गोवाय दिवंक आमी चुकल्या. देवाक आमी प्रश्न केला, देवाचेर आमी गुणगुणल्या. हे वेळार ह्या सगळ्या पातकांची आमी दूख धरुया आनी तेच बापा लागीं आनी आमच्या दुसऱ्या बाबा भयणां लागीं खालतिकायेन आमच्या पातकांचे आमी मोक्षणे मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पुर्विदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत बाय घेवन सदांच सांकवार मरी सगळ्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता.
सोर पुर्विदार देव आमची खाकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kakludku, somia kakludku, Krista kakludku, Krista kakludku, somia kakludku, somia kakludku. प्रार्थुया. हे मिसाचे बलिदानांत आमी मागुया डेव्हिड रॉड्रिगीस आनी ताच्या कुटुंबा पासत, तशेंच आयच्या दिसाक कोरेन रॉड्रिगीस आपल्या जल्माचो दीस समारंभता. तशेंच सुर्गीचें सूख मागूंक आमी मागुया रॉकी नोरोना ताचे पासत, मिनिनो जुसे मारियो आंथाव ताकाय आमी सुर्गीचें सूख मागुया. आनी तशेंच मागुया रेमीत सांतान डिकॉस्टा ताकोस्ता बरी भलायकी पासत. आमच्याय काळजा मनान जायती मागणी आसात. आमकांय जायत्या जाणांनी माग म्हणलां. हे वेळार उगडास करुया सगल्यांचो. देवा लागीं मागुया हे पिडेक आमी सगळीं सांपडलेलीं आसात. ह्या दिसांनी आमी सगळीं कश्टवतात. ह्या दिसांनी आमच्या भावार्थाची तपासणी जाता. हे पिडेक ओखो दिवंक आमी आमचो भावार्थ सोडिना जावंक भावार्थाक गोवाय दिवंक आमी मागुया. आमचो पाप साहेब ह्या म्हयन्यांत किरीतपणी दर्यांत वावर करतले आमच्या बाबा भयणां पासत मागूंक आपयता. तांचे पासत आमी मागुया. सर्गीच्या बापा, बागियोंद दोमिंगान आपले शिकोवणी आनी उर्बीन तशे पवित्र सभेचे भोव मोलादीक आदार दिलो आनी तिचे सेवे खातीर आपली म्हत्वाची संस्था घडोवन हाडली. तुज्या स्वताच्या ह्या श्रेश्ठ परगोटणाराचे विणवणेन आमच्याय काळजांनी भावार्थाच्या स्वताचो मोग वाडय आनी त्या स्वताचो उजवाड हेरांक पावूंक आमकां उर्बेवंद कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. हबाकूक प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, ओरुंबाक थावन आसा तो आनी कदींच मरोना तो पवित्र देव न्हय तूं. सर्वेस्परा तुवें हे पोरचेक केल्यात नितीचे हातयार आनी खास लावच्या कोडप कशें तिका तीर करून दवरले. तुज्या निर्मल दोळ्यांनी खोटेपण पळोवंक जायना आनी तशेंच जुल्माचेर तुज्या नदर घालून वचो. मनीस जोर खोटे जाल्यार कित्याक म्हूण तूं पळयत रावताय? आपणा परस अदीक प्रमाणीक आसा ताका खोटो मनीस गिळटा तेन्ना तूं कित्याक ओगो रावताय? दोरयांतली मासली जाली पोरयान आनी दोनी नाशिल्ल्या जिवाण्या पोरी तूं मनशाक वेंगयताय. हो लोक सगल्याक आपल्या गोरेक फारयता, तांकां आपल्या जाळांत ओडून हाडटा, आपल्या पागेरांत एकठांय करता आनी असो आपूण जिखलो म्हूण मुरगोडटा. ह्या खातीर आपल्या जाळाक येवन भेटयता आनी आपल्या पागेराक धूम घालता. कित्याक ताका लागून तो सुस्त जियेता आनी पोटभर जेवता खाता. काकलुती विणी राष्ट्राचो जीव काडूंक तो आपली जाळां थांबोन आसतना रिती करीत रावतलो.
पाऱ्यार हांव उबो रावतलो आनी कोठार पारो करतलो. तो म्हाका कितें सांगता आनी म्हज्या घराण्यांक कसलो जबाब दिता तें पळयतलो. तेन्ना सर्वेस्परान म्हाका असो जबाब दिलो, तुजें दर्शन बरोवन दवर आनी कोणें तें सोडसोडीत वाचूंक पाटयेचेर बरोवन दवर. हें दर्शन आपल्या नेमलोल्या काळाक तें शांती पावतलेंच. तें फटोवचें ना. काळा करून येत जाल्यार तरी ताची वाट पळयत राव. तूं चुकोन आसतना येतलोच. ताचो आत्मो प्रमाणीक न्हय, ताका तें चुकतलें. पूण प्रमाणीक मनीस आपल्या विस्वाशीपणान जियेतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तूं केदींच सांडिनाय. आनी एकदां म्हणुया, तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तूं कधीच सांडिनाय. पळय, आज सर्वेस्पर सासनाक शिवासनार बसला. मनसुबेक ताणें आपली सदोर मांडल्या. निया नितीन तो करतलो संवसाराची जोडटी. प्रमाणीकपणान करतलो राष्ट्रांची मनसुबी. जबाब, तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तूं कधीच सांडिनाय. झूल भोगतल्यांक सर्वेस्पर किलो जावन आकांताच्या वेळार ताचें कोट जावं. जी कोण तुजें नांव वळखतात ती सदांच तुजेर विस्वास दवरतली. तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तूं कधीच सांडिनाय. जबाब, तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तूं कधीच सांडिनाय. सर्वेस्परान सियोनांत तिकान केला. ताका गितां स्त्रोतां गायात. ताची विचित्र कर्तुत्वां राष्ट्रां मदें पोरगोट करात. जो विकराल्या रोगताचे फारीकपण घेता ताका दुबळ्यांचो उगडास आसा. ताची बोब तो विसरचो ना. जबाब, तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तूं कधीच सांडिनाय. उद्गार. Sorvesporak zui zui. Sorvesporak zui zui. Sorvesporak zui zui. Sorvesporak zui zui. आमच्या स्वाम जेजू क्रिस्तान मरणाचो बसूम केलो. शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवींत फांकवयलें, अमरून परजळायलें. Sorvesporak zui zui. Sorvesporak zui zui. Sorvesporak zui zui. Sorvesporak zui zui. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमया. कोण एक दादलो जेजू सोरशी आयलो आनी ताचे मुखार सोर पटून ताणें म्हणलें, सायबा, म्हज्या पुताची काकलूत कर. ताका मोल्लूक जाल्या आनी तो चड कश्टवता. सबार पावटी उज्यांत आनी भोंवून भोंवून उदकांत तो पडटा. हांवें ताका तुज्या शिसां सोरशीं व्हेलो, पूण ताच्यान ताका बरो करूंक नजो जालें. तेन्ना जेजून परती पाळून म्हणलें, ओ विस्वाशी आनी खोटी संसोती, कितलो वेळ म्हूण तुमचे सोरी हांवें रावचें. केन्ना पुर्यान हांवें तुमकां सोंसचें. ताका हांगा म्हजेशी हाडात. आनी जेजून ताका बोबाट करतोच देंवचार ताचे वेलो भायर सरलो आनी तो भुरगो तेच घडयेर तावन बरो जालो. मागीर जेजू सोरशीं कुशीन येवन शिसांनी विचारलें, ताका भायर घालूंक आमचे कडेन कित्याक घडलें ना? जेजून तांकां सांगलें, तुमचो बाबाट उणो देखून. हांव तुमकां खरेंच सांगतां,
सासवाच्या कोण्या येदो तुमकां बाबाट आसत जाल्यार ह्या दोंगराक तुमी म्हणटल्याच हांगा थावन थंय वच आनी तो वेतलो आनी तुमच्यान करूंक जायना तसलें कांयच आसचें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखाणी तुका क्रिस्त. मोच्या मोगाळ बाबा भयणानो, हांवें सुरवातीक म्हणलां ते भाशेन ह्या भागिवंतांची दोबाची परब समरूंक आमी अदीक लागशिल्ली तयारी सुरू केल्या. आयज आमच्या नोवेनाचो 8वो दीस आनी मागीर 9वो दीस आनी मागीर उपरांत 10 तारखेर व्हडा दोबाज्यान आनी गोणगोणान आमी ह्या आमच्या आस्काराची परब आमी समोरंतल्या. आयच्या दिसाक जो विशय आमच्या मुखार मांडला तो म्हणल्यार तुमकां बाबाट आसत जाल्यार तुमच्यान करूंक जायना तसलें कांयच आसचें ना. 5 तारखेर ह्यो 5व्या नोवेनांत आमी बाबाडताचेरूच नदर मारलेली आनी थंयसर आमकां शुभ वर्तमानांत एके ओस्तोरेची आमकां खबर मेळ्ळेली आनी ओस्तोरी एक आवय आसली, ऑन बाबाडती आसली. पूण जेजू जेन्ना तिच्या जिवितान भितर सरलो आनी सगळे आडकोडींक फुडो करून हे ओस्तोरीन जेजूक आपल्याचो धोनी म्हूण मानून घेतलो, बाबाडतान गोट जाली, बाबाडतान मागणें केलें, तेन्ना ह्याच बाबाडताक जेजून जाबाब दिलो आनी तिची इदू बरी जाली. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणानो, आईचे वाचपांत असलें सिट्युएशन आसा म्हूण थोडेंच मातशें वेगळें आसा आनी आयच्या दिसाचो विशय वा आयच्या दिसाची वाचपां, आयच्या दिसाचो संक्षेप आमी बरें समजतलीं जाल्यार हांव म्हज्याच इश्टाची एक गजाल तुमकां सांगता. आमी दोगांयनी 12वेंत शिकताले आनी आमी जाणात जेन्ना निमाणी एग्जाम पावता, फायनल एग्जाम पावता, तेन्ना बोर्ड एग्जाम आन्सर करूंक फॉर्म भरचें पडटा. आनी हो म्हजो इश्ट खूब त्रासांत आसलो आनी कश्टांत आसलो. त्रास आनी कश्ट म्हणल्यार कसले काय, तो म्हणूंक लागलो म्हाका एका दिसाक, म्हज्या बापायचें जें पागार येवचें आसलें तें आजून पावूंक ना, आय एम इन ग्रेट डिफिकल्टी. आनी ताका तेन्ना हांवें म्हणलें, तुका आदार जाय जाल्यार म्हज्यान आदार दिवंक जाता. तो म्हणूंक लागलो ना. आनी मागीर जेन्ना तो दीस पावलो, निमणो दीस हें फॉर्म भरचें, हांवें ह्या म्हज्या इश्टाक पळयलो, ताणें पयशे हाडले आनी फॉर्म भरलें. आनी उपरांत हे इश्टाक हांवें म्हणलें, पयशांचो सगळो बंदोबस्त जालो तुजे लागीं. आनी तो म्हणूंक लागलो, तुका सांगता कितें घडलें. हांवें म्हजे मामीक वा म्हजे आवयक म्हाका पयशांची गरज आसली ती सांगचें म्हणल्यार, तेन्ना म्हजी आवय बी जायती उचांबूड जाली, खंयसून हाडटली, कितें करतली, कित्याक हें फॉर्म भरूंक थोडेशे दीस उरलोले. आनी तेन्ना निमण्या दिसाक वा ताच्या आदल्या दिसाक हो इश्ट म्हाका म्हणूंक लागलो, हांव केन्नाच व्हडलें मागणें करूंक नको, केन्ना हांवें मागणेंय करूंक ना. आनी त्या दिसाक आपूण ऑल्तरी मुखार दिमी घालून देवा लागीं मागलें, सायबा हें फॉर्म भरूंक म्हाका तुजो आदार दी. आनी सगल्या बाबार्थान हांवें मागणें केलें, व्हडलें मागणें करूंक ना, पूण बाबार्थान केलें. आनी तो म्हणूंक लागलो, जेन्ना हांव कॉलेजीक भायर सरतालो तेन्ना म्हजे आवयन म्हजे लागीं हें दुडू दिलें. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणानो, बाबार्थ कितलो आसूंक जाय, केदो व्हडलो आसूंक जाय, तें आमकां आयज जेजू ह्या शुभ वर्तमानांत सांगता. जेजू म्हणटा, सासवाच्या कोण्या इतलो तुका बाबार्थ आसल्यार पुरो,
जेन्ना तूं एका दोंगराक म्हणटलोय वो कसलें एका हुकूम घालतलोय तें तुजें आयकतलें, तें घडटलें. तें घडोन आसतना रावचें ना, पूण फकत तुका बाबाट आसूंक जाय. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणांनो, आयच्या ह्या शुभ वर्तमानाचेर आमी नदर मारली जाल्यार आमकां हो 17वो आवेसवोर चॅप्टर 17 ताच्यो पयल्यो वळी आमी वाचीत जाल्यार जेजूचे रुपांतराची खबर आमकां करता. जेजूचें रुपांतर 6 ऑगस्ट आमी परब समोरमल्या. आनी खेरीतपणी जेन्ना हो 8वेच तरेचो अनुभव घेवन जेन्ना शीस जेजू वांगडा देंवन सोकलाक येतात, लोकां सरशीं येतात, तेन्ना एक प्रश्न घेवन एकलो दादलो येता. आनी हो प्रश्न म्हणल्यार ह्या दादल्याचो ताचो भुरगो बरो नासलो, ताका मोल्लूक मारताली आनी तो देंवचाराच्या ताब्यांत आसलो. आनी तेन्ना ह्या दादल्यान जेजूक म्हणलें, म्हज्या पुताची काकलूत कर, ताका हे पिडेंतलो आनी तशेंच ताका ह्या देंवचाराच्या ताब्यांतलो मुक्त कर. जेजू 8वेच तरेचो अनुभव घेवन आयिल्लो. ट्रान्सफिगरेशन, रुपांतर म्हणजे आमच्यान म्हणूंक जाता देवा सरशीं आमकां भेट. पूण देवा सरशीं भेट म्हणटूच, संबंदान वाडपाचें म्हणटूच आमच्या दुसऱ्या बाबा भयणां सोबे तांचो संबंद अदीक आनी अदीक घट करूंक. जेजून तेंच केलें. आपल्याचो संबंद आनी ह्या लोकांचो संबंद अदीक आनी अदीक तांच्या प्रश्नाक जबाब दिवन वाडयलो. आनी जेन्ना ह्या दादल्यान म्हणलें, हांवें ताका तुज्या शिसां सरशीं व्हेल्लो, पूण तांचे लागीं घडोवंक ना, तांचे लागीं पिडाय बरी करूंक ना म्हूण ह्या सैतानाच्या ताब्यांतलो ताका पयस करूंक जावंक ना. आनी तेन्ना आमी आयकता ते भाशेन हांगासर जेजू आपल्या शिसांच्या, आपल्या लागशिल्ल्याच्या अनबाबार्थाचेर ओगोडी अनबिलीफ आमी म्हणटा ताचेर नदर मारून मातशें बेजार जालो. कित्याक जेजू सांगाता ते आसले, जेजू सांगाता ते जियेताले, जेजू करता ते सगळें ते जाणा आसले, ते पळयताले, जेजूचे लागशिल्ले आसले, पूण तांच्या अनबाबार्थाचेर नदर मारून जेजू बेजार जालो. फुडें आमी पळयत जाल्यार ह्या शुभ वर्तमानांत जेजू म्हणटा त्या भुरग्याक म्हजे सरशीं हाड. आनी एकाच उतरान जेन्ना उतरां उचारता तेन्ना ह्या मनशाक, ह्या भुरग्याक ते पिडेंतली आनी तेच परी त्या सैतानाच्या चपक्यांतली मुक्त करता. आनी सर शेवटी आमी पळयता जेन्ना हे शीस जेजू सरशीं येवन इचारतात, आमचे लागीं कित्याक घडोवंक ना अशें करूंक. आनी तेन्ना म्हणटा जेजू, तुमी बाबाड दवरूंक ना, तुमी घोडी तुमच्या जिवितांत घोडी दुसऱ्याचें कितें म्हणटलें हें चिंतून घोडी तुमी भियेले. तुमकां दुबाव आयलो, हें घडटलें काय म्हजे लागीं वो आमचे लागीं घडटलें काय, असले दुबाव तुमच्या मनांत उप्रासले. जायते सोबार प्रश्न तुमच्या मनांत घुसपले आनी हाकाच लागून तुमचे लागीं तें घडोवंक ना. आनी सर शेवटी जेजू तांकां अशें म्हणटा, हांगा तावन थंय वच आनी तो वेतलो आनी तुमच्यान करूंक जायना तसलें कांयच आसचें ना, तुमच्यान करूंक जायना तसलें कांयच आसचें ना. म्हणजे जेन्ना तुमी बाबाडटान कसलेय घोडी कामाक, कसलेय घोडी हातून तुमी मिसोड जातलीं तेन्ना, वो बाबाडटान पावल मारतलीं तेन्ना तुमकां कांयच उणें जावचें ना. देव तुमच्या सांगाता आसतलो, देव तुमकां जैतिवंत करतलो. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणांनो, भाग्यवंत लॉरेन्स हाचे परबेक आमी तयारी करता. भाग्यवंत लॉरेन्साचें जिवीत आमी वाचलें जाल्यार ताणेंय बी देवाचेर, जेजूचेर, उतराचेर पातयेवन आपल्याच्या जिवितांत पावल मारलें. जेन्ना ताका मरण
मोरणाक तो भेटचो आसलो, ताका भासचें आसलें तेन्ना तो भिवंक ना, कित्याक ताका जेजूचेर भावार्थ आसलो. तो जाणा आसलो आपूण कोणा पासत मोरोंक फुडें सरता, हांव कोणा पासत जीव दिवंक हांव फुडें वेता, आनी म्हज्या जिविता वरवीं कितले जाण उपजतले ते तो जाणा आसलो. आनी हाकाच लागून भावार्थान केल्ल्या वस्तूक देव जाप दिता. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणांनो, आमच्या जिविताचेर आमी भावार्थान वाडटलीं जाल्यार आमकां देवा सरशीं संबोंद आसची गरज. आमी जाणात, आमी सगळीं ह्या सिट्युएशनांत हो संदर्भांत आसा जंयसर आमी मिसाचे भेटेंत हांगासर इगोर्जेन जावं कपेलांत वा देव मंदिरांत येवंक पावनात. पूण हे संपर्क साधनाच्या माध्यमा वरवीं, सोशल मिडियाचे वरवीं आमी सगळीं जाण मिसाचे भेटेन आमी वांटो घेता. बरे भाशेन वांटो घेवया. मिसाची भेट ती, मिसाची भेटेन आमी जितलीं वांटो घेतले जितलीं आमी देवाच्या संबंदान वाडटले तितलोच आमच्या भावार्थाक अदीक आनी अदीक घोटाय फावो जातली. मागण्यांत जावं खासगी जावं कुटुंबीक मागण्यांक आमी वेळ सारुया. हें जायते पावटी आमी आयकलां, द फॅमिली दॅट प्रेज टुगेदर स्टेज टुगेदर. आमकां ह्या दिसांनी जायतो वेळ मेळटा. आमी सगळीं जायतीं घोडी घरांत आसता, तेर्स आमच्यान करूंक जाता, पवित्र पुस्तक आमच्यान वाचूंक जाता, जावं घोडे दुसऱ्या सांता भक्तांचें जिवीत वाचून तांच्या जिविताचेर नदर मारून म्हज्या भावार्थ हांवें घोट करूंक जाता. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो, जाता ते भाशेन आमचे फामिलींक अदीक आनी अदीक वेळ सारुया, घोट रावया, भावार्थाक आमच्या जिवितांत आमी गोवाय दिवया. हीच कृपा आमकां जोण एकल्याक आयच्या दिसाक हे मिसाचे भेटेंत आमी मागुया. हे वेळार आमच्यो थोड्योश्यो गरजो आमी भावार्थान आनी विस्वासान बापाच्या हातांत उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपलो भावात कोन्यान जिवन परजेक भावाताच्या मार्गान चलून व्हरूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. आमच्या भावात कोन्या विरेंत मेललो आमी समेस्तांनी आमच्या गोलच्या आनी समाजांतल्या भावा भयणीची मोगान सेवा करूंक आमचो भावान परगटूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. आयच्या नव्यानाची मांडावळ करतल्या पियेदाद वाड्याच्या दर एका कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. थोडोसो वेळ ओगीच रावन आमच्या काळजा मनांतले उद्गार बापाच्या हातांत उबारुया. तेच परी आयच्या दिसाक पियेदाद वाडो ही मिसाची मांडावळ करता. हे वाड्यांतल्या दर एका कुटुंबा पासत आमी मागुया. मोगाळ बाबा, आयज पवित्र सभा भाग्यवंत दुमिंग ह्या याज्ञिकाचो उगडास करता. भाग्यवंत दुमिंगान आपल्या प्रवचना वरवीं दुसऱ्यांचो भावार्थ जो निर्शेल्लो
बाबाड सोडून दिल्लो तांच्या बाबाडताक आदार दिलो. आमच्या जोण एकल्याच्या जिविता वरवीं आमी आमचो बाबार्थ आनी दुसऱ्यांचो बाबार्थ गोट करूंक आनी ह्या वरवीं बाबार्थान थीर रावूंक बाबार्थाक आमी गोवाय दिवंक आमकां जोण एकल्याक आदार आनी बळ फावो कर. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. Amen. गायनाचो अंक C38, page 44. तुकाच बापा सोय मोशे दिता तुका एकाने तुकाच चोपतो सोय मोशे तुझेच ते तुरकाशेले मोचे हात घे मोचे पाय घे स्वीकार कर रावता कोशे तुझो मोहिमो परगट करू शुभ खबर सगल्यांक दिवू तुकाच बापा सोर मोशे दिता तुका एकाने तुकाच चोपतो सोर मोशे तुझेच ते कुरकाशेले. मोच्या मोगाळ बाबा भयणांदो हे मोचे आनी तुमचें बलिदान सोर पुर्विदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्या पुरो म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमच्या आनी आखे पवित्र सुबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सोर पुर्विदार देवा आमच्या बापा बागिवोन दुमिंगाची विनंतीन आमची देणी आनी मागणी दोयाळपणान मानून घे आनी क्रिस्ती बाबार्थ राखतात आनी पोरगोडटात तांकां ह्या बलिदानाच्या बोळान उर्बेवंत आनी दिरादीक कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सर पुर्वेदारान सासनाचे देवा सर काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो बागिवोन दुमींग तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब समोरमूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवोन जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धोरमान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोडमारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संसार भरल्यात तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची चोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें. हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पावची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो.
ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काळज. नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रोगोत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावळताचो गूट पोरगोट या. Gesù melo, Gesù живот zala, Gesù novia ietolo. Gesù melo, Gesù život zala, Gesù novia ietolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतल्या आमा सोमेसांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरे आमचे गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवास दवरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजडीत मुखामोळ पड्योवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांकवार मारये देवाची माय सांगाती, तिच्या पोती बागियोन जुजे, बागियोन धर्मदुता, बागियोन लॉरेन्स, बागियोन दोमींग आनी सोर खाडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भोगतां बरोबर सासणट सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोर पुर्विदार बाबा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. Amen. आमच्या सोरवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयल्लें प्रार्थोन आमी सगळीं धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. Amen. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आमी सगळीं एकामेकाक माई मोगान आनी कुशालकायेन शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगडा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या ओतम्यांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक हांव तुका संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या कारसांत ये. तूं म्हज्या कारसांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवटतां. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, बागिवोन दोमिंगाचे पोरजोळीत जिणे पासत तुका दिनवासून ह्या सर्गीच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. ह्या जेवणा वरवीं पवित्र सभेंत तुजी खरी भोक्ती वाडूय. तुज्या दिप्तीवोन पसंगदाराची शिकवण घेवन तिचें क्रिस्ती जिवीत सुदारत वचूं आनी ताचे देखीन आनी मागण्यांनी जेजूचे आवयचो खरो मोग करून जेजूच्या मोगान आमी सदांच जिवंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पुर्वेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमच्या फिरगोचेंतल्या दर एका कुटुंबाचेर आनी आख्ख्या संवसाराचेर आपलो सुभाम आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. कोश्टां त्रासांतल्यान बाबार्थाक गोवाय दिवंक तेच जेजूच्या बोळान आनी कुरपेन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Mulșamode vortotu Șeculani fachitu Pretverdeva purcițu Jesus arco gulitu Cartea mogan durdisa Seva keri porceci Zalui utran anicine Uruyadni ani boli Amce calza ubaro Tu ca boctava canta Vitrat mea sangati Papa puta gădin vastau. Amen. Bagiwon lores amce pasot vinoti kor. Krista ce basaniam ca favozaucia. प्रार्थुया. बापा, तुझ्या मोगाच्या उज्यान पेटोवन बागयोंत लॉरेन्स दुर्बळ्याचे सेवेंत विस्वाशी रावून आनी रोग साक्षाचें कोश्ट मरोन सोंसून मोहिमेवंत जावंक पावलो. ताच्या मोगा सारको दुबळ्यांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडूय आनी ताच्या पावलांनी चलूंक आमकां बळ दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन.
देवाचो आदार आसूं सदांकाल आमचे थंय. आमेन. San Lorenz Bagiota, Tu surghice sug Bogota, San Lorenz Bagiota, Tu surghice sug Bogota, Aci por viața sangata, Vinoti coram ce pasu, Aci por viața sangata, Vinoti coram ce pasu.